मुखेल वळ, वारो आनी दर्यो लेगून ताचें आयकता. नियाळाक आदार. जोर आमी बारीकसाणीन नियाळ्ळे जाल्यार आमकां कित्याक सृश्टी, पर्यावरण रचना, देवाचो ताळो कित्याक आयकताली ताचो ठाव मेळटा. पयले सुवातेर जेजू देव जावन आसलो. देव रचणार. ताणेंच ही सृश्टी रचली जाल्यार ती ताचेंच आयकतली. ताका ताचेर पदवी आसा आनी ती ताचो ताळो आयकता. दुसरे सुवातेर देव दैवीक पदवी दाखयता. देव सोर पदवेदार. ताचे मुखार सगळी रचना, सोर दिमयेर पडटा हें मनशाच्या गिन्यानाक समजूंक जायना. ही घडणी भावार्थाची आनी ओचोऱ्यांची. तिसरे सुवातेर भावार्थाची शिकवण. जेजू शिश्यांक विचारता, तुमी कित्याक भियेल्यात? तुमकां भावार्थ ना? देवान केल्ली विजमितां तुमी देखूंक नात? तुमकां कोणें रचल्यांत? हें नियाळूंक भावार्थ ओखोण करून देवाचेर विस्वास दवरूंक आमकां सगल्यांक उलो. चवथे सुवातेर जेजून भासावणी शार्तीक पावयली. आदल्या कोरारान देवान संवसार रचून आपली पदवी दाखोळ केली. उपरांत पळयत हांव दर्यो दोशी जावन इस्रायल पोरजेक राखली. फातरांतल्यान उदक सुटलें. कुंपांतल्यान देव दिश्टी पडलो. जेजू आपल्या शिसांक न्हूच आपली पदवी पूण आपलो हुस्को, मोग आनी बोगसणें आपले पोरजे सवें दाखोळ करता. आनी जो सेवेक उक्तो आसा ताणें विजमितां करूंक शकतात म्हूण जेजू सांगता. म्हजो थाराव, ल्हान ल्हान सेवे करुणेंतल्यान देवाची पदवी अणभवूंक आनी परगटूंक हांव वावुरतलें.